पळय हरशी होळी बाकीच्या गांवांनी आमी पळयता की काल जाल्ली आसता, चोपड्या गांवान ही आयज काय ही परंपरा काय आणि ती पयली पासून कसले कोवला सुद्दां आमी दुसरे दिसा करता, दुसरे दिसा. हय, तशें जे पाडयाची होळी कित्याक पयली 3 देवळांनी पयल्या सगळ्या ती होळी आहा न्हू ती देवळाच्या सायटीक आसता, सायटीन आसता. आमची कितक्या पयस आहा ती हे देवूळ रावणासाठी. हय, कारण कितें इतली कारण काय सांगता मरे, हांगर जे आमी आसता पळय आतां सगळ्या वडा कडेन आमी न्हिदता रातचे. केन्ना रातचे? काल ना, फाल्यां फाल्यां परवाच्या न्हिदतलो न्हिदता. म्हणजे आतां कितें आहा गोश्ट, आमी जमनीन अशें चल्ले न्हू जाल्यार अर्थिंग येता. ते जाणट्यांची ते एक हें आसतालें कितें सायंटिफीक रिजन. आतां आमकां हांगा आतां ही होळी सोंपली की आमी न्हिदोंक येतले हांगा. म्हणजे होळी आसतना आमी कितके होळयेचें हें आहा तें पळय, कित्याक देवाच्या हितून आमी हांगा न्हिदता. हरशीं कोण न्हिदना, सोरोप येयना, कोण येयना, कोणूच येयना. हरशीं कितले दीस न्हिदप हे आतां? 4 दीस. 4 दीस म्हणजे आयज आमची होळी घातली न्हू, हय, आयच्यान सुरू सूर्यवंशी आमची होळी. हय, आं, फाल्यांच्यान सुरू. हळदुणी म्हणजे कितें कळ्ळें तुका? हळदुणी म्हणजे आमी ते रोमटाक आमी काळी सोडले कित्याक केन्नाच लागना म्हणून ती हळदुणी सगळ्यांनी घेवपाची असो तेजो अर्थ. मागीर परवा आमी कायसाव येतले. हय, आतां म्हाका सांग, चोपड्यासून तुमी आतां बार्देशान वयता, काय ही परंपरा केव्हा पासून सुरू जाली एका गांवासून दुसऱ्या? परंपरा म्हाका जाणट्यांनी सांगलें तें सांगता तुका. हे पाशाण दर्यान आमच्या जाणट्यांक गावल्ले चाफ्याचे, चाफ्याचे ते रान आसलें सगळें तेन्ना ते येता देवूळ बांदला. ते एक हुस्की आसली, ते हुस्कीन हाडून त्यांनी फुलां घातली आनी ते 2 मराणे मारले. ती प्रथा आयज ताका रतन आवळ्याची हें ताका आवडटा म्हणून पयलीं थंय काडलेलें वयर तें थंयसर कांयसो कांयसो म्हणून थंय देवान सांगलें नाका म्हणून. मागीर चोपडे म्हणून वशाला आहाय थंय काडलें, थंय नाका म्हणून सांगलें. मागीर गुड्यान काडलें पयलीं, मागीर थंय काडलें. म्हणजे ते तशी प्रथा ती रोमाट थंय वयता, लास्टाक मागीर हांगा येता. अशी एक तिची प्रथा जी तूं आसलें तेन्ना हांव नासलो, जाणट्यांनी सांगलेली स्टोरी. आतां ही होळी तुमी खंयच्यान हाडटात? फोफळीची होळी? ही होळी आतां आमची हांगल्ली धाडली आमी गांवांतली. गांवांत जाल्यार पयलीं आमी ते पाडशे भटवाडी आहा पळय, सिमे भायली, सिमे भायली हाडटाले. सिमे भायली धाडूंक जाय म्हणल्यार आतां ही देवा कोणाक उमेद आसता न्हू आमची होळी व्हरपाची, म्हणून ती देवाचे प्रसाद घेवन त्या प्रसाद जाले आनी ती आमी आतां हांगल्ली धाडले लागचीच दाबा आनंद दाबाळ्या. ओके, येस, thank you. तुम्ही पळयतात GNH. आसता पोस मरे टायर जाल्या मरे, म्हजे भाशे हड्डे जाले इथे, टायर चेंज कर मरे. योकोहामा टायर एक्सप्रेस, सगळे टायर सोल्युशन एका जाग्यार विथ 5 years unconditional warranty. अरे वा. Yokohama tyre express, opposite Sunshine hospital, Arlem highway, Margao.